मोगाच्या इश्टानो जेन्ना आमचेर वायट परिस्थिती येता तेन्ना आमी निराशी जाता, दुखी जाता। कांय पावटी देव खूंय आसा, म्हजे मागणे देव कित्याक आयकना, म्हाकाच देव अशें कित्याक करता, असलीं चिंतना आमच्या मनांत येतात, असलीं उतरां आमच्या तोंडांत बडबडटात। जायते म्हयने जाले कोरोना व्हायरस येवन म्हजो धंदो बरो चलोना, चलतालो तोय बंद जाला। सगल्याक काम सोदलें पूण म्हाका आजून काम मेळूंक ना। कितल्योच सोयरी क्यो आयल्यो पूण एकूय फावत असलो सांगाती मेळूंक ना। 4 वर्सां मोगान आसलो पूण आतां म्हज्या मोग्यान म्हाका सोडला। हे परेन जण एकल्याचेर वायट परिस्थिती येता, असल्या वेळार जिवितांत कसो फुडो करचो? आयच्या शुभ वर्तमानांत पेद्रूय वायट परिस्थितीक सांपडटा। पेद्रूचें जिवीत होड्याचेर दल्लोलें, ताचे वरवीं तो आपलें आनी आपल्या कुटुंबाचें आनी ताच्या सांगात्याचें जिवीत चलयतालो। पूण पेद्रूच्या होड्यांत जेजू नासलो। रात दीस भर आमी कश्ट केले पूण आमकां कांयच सांपडूंक ना। पेद्रू निराशे जाता। देगेर 2 होडी आसली पूण जेजू पेद्रूच्याच होड्यांत चडटा आनी थंय तावन लोकांक शिकयता। होड्यार चडप म्हणगे जेजू पेद्रूच्या जिवितांत पावल मारता। तशेंच देगेर आसप म्हणगे बेश्टें बेकार आसप। बेश्टें बेकार आसलेल्या पेद्रूच्या होड्याचो जेजू देवाचें उतर परगटूंक उपयोग करता आनी पेद्रू हें स्विकारता। आपूण निराशे आसा म्हूण तो जेजूक धांवडायना। जेजू पेद्रूचें निराशेपण ओळखून घेता आनी खोल उदकांत होडें व्हरूंक सांगता आनी पेद्रू जेजूचें उतर आयकता। तुज्या उतराक हांव रापण घालतां। दोनूय होडी मासल्यांनी भरून हाडल्या उपरांत जेजू पेद्रूक आपयता। हे फुडें तूं मनशाक धरतलोय आनी पेद्रू जेजूच्या उतराक पाळो दिता। होडी तोडे काडून सगले सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले। जेजू पेद्रूचे वायट परिस्थितीचो उपयोग करून ताका आपली पदवी दाखयता। पेद्रू होडी जाचेर तो आपले जिवीत चलयतालो सोडून जेजू आपल्या जिविताचो धनी, ताच्या आदारान आपलें जिवीत चलोवंक जेजूचे वाटेर आपलें पावल मारता। आदीं तो मासली धरतालो, आतां मनशाक धरूंक जेजूची नवी दिशा आपणायता। मोगाच्या इश्टानो, आमचेर वायट परिस्थिती येता तेन्ना जेजू आमच्या लागीं आसा। तो आमकां हे वायट वेळार सांगात दिवन तांतलें बरें हाडूंक वावुरता हें ओळखून घेवया। दिसपट्टी पोत पुस्तकांतलें वाचप करून जेजूच्या उतराक पाळो दिवया। आमच्याच वो संवसारीक गुलामपणांतलीं मेकळीं जावन जेजू दाखयता ती नवी वाट धरुया। आमेन। My all, take my will, my liberty. Come, O Lord, possess my heart, fill it with your charity. Come, O Lord, and show the path to eternity. In
in this world of doubt and darkness, cruel deeds and lack of kindness, stand by ever at my side. Has Lord be my guide. Come, O Lord, and be my all. Take my will, my liberty. Come, O Lord, possess my heart. Fill it with your charity. Come, O Lord, and show the path to eternity. I am weak and often stumble, but I know you love the humble. Help me walk in trust again. As Lord be my friend. Come, O Lord, and be my hope. Take my will, my liberty. Come, O Lord, possess my heart. Fill it with your charity. Come, O Lord, and show the path to eternity.